भोव मोगाळा बाप्पा, हांव आसा म्हणलेल्या आमचे सांगाता हर घडी जियोवच्या आत्म्या रुपार आमकां मजत दिवनासच्या भोव मोगाळा बाप्पा, सत्यवंत आनी बळवंत म्हणलेल्या भोव मोगाळा बाप्पा, सगळी सृश्टी रचलेल्या रचणारा अंतराळ भुमी, दोळ्यांक दिसच्यो आनी दिसनातल्यो सर वस्तू रचलेल्या भोव मोगाळा बाप्पा, तुका आमी मान करता, तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी होगलाप दिता. वो दीस तुवें आमकां दिलाय, ही घडी तुवें आमकां दिल्याय. ह्या घडये हांगासर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें आमकां सांगाता हाडलाय. तुका आमी वळखून, तुका आमी जाणा जावन, तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन आमी तुका महिमा दिवच्या खातीर, तुज्या एकवटांत आमी सदांच जियोवच्या खातीर तुवें हांगासर आमकां आपोवन हाडलाय. ह्या वेळार आमकां आमी तुज्या हातांत दिवंक, तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरोवंक आनी तुका महिमा दिवंक तुज्या उतरां मरेपात आमच्या मतीक तूं उजवाड दी. तुजें सताचें उतर धाडन तुवें जायत्यांक बरें केलें, तुजें उतर धाडन जायत्यांची पिडाशिडा गूण केली, तुजें उतर धाडन काळोखांत जियेतेल्या लोकांक तुवें उजवाड दिलोय. तस्सो उजवाड म्हणलो जेजू, अंतकारांत उजवाड जावं म्हणलेल्या देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळता त्या देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. तस्सो उजवाड आमच्या हरेकल्याच्या काळजांनी तूं फांकय. ह्या वेळार तुजें उतर आमी आयकूंक वेता आसतना आमची काळजां म्हणा तूं आयतें कर, आमचे तें आसच्यो सरितीच्यो अडकळ्यो पयस कर, आमचें मन काळीज शांत कर. निर्मळ काळजान, नितळ मनान, भक्तीन, भावार्थान, बरवशान तुजें उतर आयकूंक आमच्या समेस्तांक तूं कृपा दी. शिसांनी मागलें, सोम्या आमचो भावार्थ वाडय. जेजून तांकां सांगलें, एक सासवाच्या खणांत इतलो भावार्थ तुका आसात जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुका सोमटून काडून दर्यांत वचून उबो जा म्हणून तुवें सांगल्यार, तुमी सांगल्यार त्याच प्रमाणे घडतलें म्हणून जेजू तुवें सांगलें. तस्सो भावार्थ, खरो भावार्थ आमचें तें वाडय आनी सडय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका देवा बाप्पा, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळया, हे सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां. देवाचे कृपेचो शिंवर तुमचेर चड आनी चड देंवताना देवाचे महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडतेली. देवाचे कृपेचो शिंवर तुमचेर चड आनी चड देंवताना देवाच्या महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडतेली. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हज्या मोगाचें हांगासर तुमी जेजूच्या पांयांतला आयल्यात. आमी सगळीं कोणाच्या पांयांतला आयल्या? जेजूच्या पांयांतला आयल्या. हांगासर हर एका दिसा विनवणेचें मागणें चलता. जायतीं जाणां तातूंत भागीदार जाल्यांत आनी मंगळाराच्या दिसांनी घरांनी जायत्या घरांनी मागणें चल्लां आनी जायत्यांक बरेंपण जालां. वसे रितीच्या हप्त्यांत सोडल्यार हेर सर हप्त्यांनी मंगळाराच्या दिसा घरांनी मागणें चल्लां आनी जायत्यांक बरें जालां. आनी हेरांनी मागची मागणी तुमी आयकल्यांत जाल्यार हांवें जायती मागणी हेरांनी मागता आसतना आयकलां. हेरांनी मागता आसतना ह्या देवाक अर्गां दिता आसतना तांणी अशें मागतात, तुजी वळख जावच्या पयलें आमी कितेंच करूंक सकना आसलें. हांव तुजी वळख जावच्या पयलें आमच्यान कितेंच करूंक जायना आसलें. आमी कितें केल्यार आमी सुरवात येयल्या. हांव कितें केल्यार आमी सुफळ जावंक सकोंक ना. आमी कितें केल्यार आमकां बरेंपण जावना. पूण देवाची वळख आमकां जाल्या उपरांत, जेजूक वळखल्या उपरांत, त्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या उपरांत आमकां आतां कितेंच उणें ना म्हणून जायतीं जाणां मागणें करचें हांवें आयकलां, तुमी आयकलां, कोण भागीदार जाल्यान तांणी. देखून पळया, परच्या मंगळारा दिसाय मागणें चलता आसतना एका भावान मागलें. हांव पयलें चिंतून नासलो,
म्हळ्यार म्हजेच विशयान हांव चिंतून आसलो, हांव अस्कत, हांव उपकाराक पडना अशें म्हजेच विशयांत अभिप्राय आशिल्ली. पूण आतां म्हाका तो हांव न्ही, म्हाका म्हजी वळख जाल्या. हांव बळवंत आतां, हांव आतां जेजू थंय धैर्यादीक, हांव आतां जेजू थंय आशिर्वादीत म्हणून त्या भावान जेजूक अर्गां दिली. आनी एका भयणीन मागलें, हिन्नरिलींग रितीर आतां हांगासर नेंगी येवच्या म्हयन्यांत चलता, थोड्या हप्त्यांनी हांगासर चलता. त्या वेळार हिन्नरिलींग रितीर हाच्या पयलीं एक पडी जाल्या. त्या रितीरांत भागीदार जाल्या उपरांत म्हाका संपूर्ण सुटका मेळ्ळी. हिन्नरिलींग रितीर म्हळ्यार म्हज्या जिवाची भलायकी, म्हजो जीव कित्याक असो म्हणून म्हाका समजालें. देवाचें उतार नियाळ करता करता आसतना म्हाका समजालें म्हणून तिणें देवाक अर्गां दिलीं. अशें जायत्यांनी मागणें करतना अर्गां दिता आसतना आमी आयकता म्हळ्यार तांकां बरेंपण जालां. कशें देवाच्या उतरा वरवीं देवाची कृपा तांणी जोडली, देखून तांकां बरेंपण जालें. हिन्नरिलींग रितीर जावं दी, खंयची रितीर जावं दी, थोड्यांक थोड्या रितीरेंत जायतें बरेंपण जाता. म्हळ्यार जावं पुरो आतां आमच्या जिवांत जायते उण आसतात, जायती पिडा आसता. कुडींत आमी बरे आसल्यार आमच्या जिवांत आमी जायते फावटी पिडेस्त आसता. जिवांत आमकां एक समाधान ना, जिवांत आमकां बरेंपण ना. देखून जिवाक भलायकी जोडूंक हिन्नरिलींग रितीर केल्यार आमकां सुटका मेळटा. देखून पळया, देवाचें उतर आज आमकां सांगता, ताची कृपा आमी जोडली जाल्यार, ताची कृपा आमकां मेळटा जाल्यार त्या पवित्र आत्म्या मरिपात. आतां एक गाडी आसा म्हूण चिंता, एक गाडी आसा, एक कार आसा. आतां ते कार स्टार्ट जाता आनी मुखार वेता आसतना स्लो आसता न्ही. स्टार्ट जातना कशें वेता, स्लो वेता, लो वेता. मागीर हायवे मेळटा आसतना म्हणजे 10 वेचे कार 20 वेता 30 किलोमिटर पर आवर, मागीर 40 किलोमिटर पर आवर, मागीर 50 किलोमिटर, मागीर 60, 90, 80, 100 वयर वचूंक पुरो. स्पीड वेगाची, वेग वाडटा, स्पीड वाडटा त्या वाहनाची. चिंत्या आतां 100 वयर गाडी वचून आसा, पूण इंजीन ऑफ जालें, इंजीन बंद पडलें. इंजीन बंद पडलें जाल्यार गाडी रावता गी. त्या वेगा वरवीं गाडी मुखार वेता गी ना, मुखार वेता, जायते मुखार वेता, मुखार वचूनच आसता. कोणी चिंतात गाडी बरी आसा, वचून आसा, पूण इंजीन कितें जालां, ऑफ जालां. सोम्यातान आमी पयस सरता आसतना आमचें जिवीत अशें जाता. गाडी वचून आसा, जिवण वचून आसा, पूण आमचो आत्मो देवा तावन मेकळो जाता. ह्या आमकां एक आत्मीक रितीन आमी मरता म्हणयेत. पूण पळया, आमी परत्यान परत्यान ही कृपा जोडूंक येता आसतना, त्या पवित्र आत्म्या मरिपात परत्यान परत्यान हांगासर आमी ताच्या पांयांतले येता आसतना आमी कितें ना पळया तें आमकां समज दिता. आतां कितें आसा पळया तें उणें जाता न्ही. आतां आमी उपाय करता करतना उणें जाता. म्हळ्यार कितेंय तें बरेंपण जावन दी, तें उणें जाता की ना, उणें जाता. कशें पळया बॅटरी मूग जाता, कशें पळया आमी जेवतना शीत खाली जाता, या कितेंय वस्तू खबर जाता त्या मूग जाता, तेच प्रमाणे मूग जाता. पूण त्या सोम्या सांगात आसतना कितें मूग जाला पळया, परत्यान तें बरोवंक जाता की ना, परत्यान तें बरोवंक जाता. सोम्याच्या पांयांतला बसतना, सोम्याक आयकत आसतना तें परत्यान तें बरोवंक जाता, जायतें वाडटा. देखून सोम्याच्या पांयांतला आसून जेजून कितें सांगलां आपल्या शिसांक, धर्मताची कृत्यां अवस्वर 1:4 आणि 5, Acts chapter 1 verse 4 and 5. एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाये. बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. एक फावटी ते जेरुसलेमांत आशिल्ले. त्या वेळार तांणी जेरुसलेमांत भायर वचून वचो बसयल्ल्या देण्याची वाट तांणी पळोवन रावा जाय म्हणून तांकां जेजून ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवण्या विशयांत म्हजेच तोंडांतले अशें तुमी आयकलां. जो हांवें उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोडेच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. उदकाचें स्नान तुमी घेतलें, पूण तें तुमकां उपकाराक पडना. आनी पवित्र आत्म्याचें स्नान तुमी घेतल्यात. देखून तुमी जेरुसलेमांत रावा जाय. जेरुसलेमांत म्हळ्यार एक देवाक समर्पीत जाल्ल्या जाग्यार
जेजूचे नाव उळो मारच्या जाग्यार, जेजूक आराधन करच्या जाग्यार तुमी राव जाय. खंयसरी रावल्यार आमकां पवित्र आत्मो मेळना. ह्या देवाची कृपा त्या पवित्र आत्म्या मरिपात आमी जोडूंक जायना. देखून जेजू म्हणटा तुमी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचून वचो. म्हळ्यार तुमी संवसाराक गेल्यार तुमकां कांयच मेळचें ना, पूण जेरुसलेमान तुमी रावतात जाल्यार तुमकां पवित्र आत्मो मेळटलो. पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. कित्याक ते देवान बसयलां. ताणें बसयल्लें देणें. आतां मनशांनी बसयल्यार मनीस जावं पुरो, विसरूंक पुरो या दिवंकी पुरो, पूण देवान बसयल्लें देव विसरना, तो खंडीत दितास. ताणें बसयल्लें देणें जोडूंक तुमी जेरुसलेमांत रावा म्हणून जेजू म्हणटा. देखून पळया, ते पवित्र आत्म्याचे देणें आमकां मेळटा आसतना, ती कृपा आमकां मेळटा आसतना कितें मेळटा? आमकां बळ मेळटा. आमकां कुडीक बळ न्ही, आमच्या आत्म्याक बळ मेळटा, आमच्या जिवाक बळ मेळटा, आमच्या जिणेक बळ मेळटा, आमची दिश्ट बदलता, आमच्या चिंता आपूण नवें जाता. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 1 आणि वळू 8. Acts chapter 1 verse 8. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. ताच्या पयलें तुमकां बळ ना, ताच्या पयलें तुमकां सकत ना, ताच्या पयलें तुमकां कांयच बरें करूंक जायना. पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. हांगासर आमी आयल्या पवित्र आत्म्यान भरोवन आनीकी चड पवित्र आत्म्याची कृपा जोडूंक, आनीकी चड बळ जोडूंक, आनीकी चड धैर्य जोडूंक हांगासर आमी आयल्या. पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. पवित्र आत्मो ना जाल्यार बळ ना, ना जाल्यार बळ ना, ना जाल्यार कांयच करूंक जायना. संवसारांत आमी कितेंय करयेत, पूण देवाक मानवचें करी जाय जाल्यार, देवाक महिमा जाय जाय जाल्यार ते पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां गरज आसा. पवित्र आत्म्याचें बळ आज कितल्या जाणांनी जोडलां. देवाचे उतर सत मांडलेल्या हर एकल्याक देवान बसयलां. तुमी साक्ष दितेल्यात म्हणून म्हणटा. मुखार कितें म्हणटा? उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. जेरुसलेमांत, जुदेयांत, समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतान पोंत पर्यंत जावं पुरो ते थंयसर आसले, पूण आमी हांगासर आसा. आमी आमच्या गांवांत, आमी खंयसर आसा थंयसर आमी जेजूक साक्ष दितेल्या. केदाला पवित्र आत्मो आमचेर येता त्या घडी येता म्हणून. देखून पळया, पवित्र आत्मो येताना आमकां बळ, आमकां सखत आत्मीक बळ आमकां मेळटा. आत्मीक बळ मेळिल्ल्या वरवीं हांगासर आमी परत्यान परत्यान येता. आनीकी चड ते बळ घट करूंक, आनीकी चड ती कृपा जोडूंक आमी सोम्याच्या पांयांतला येता जाल्यार खंडीत आमी जोडता. पळया, हे बसवणी, ही कृपा, ही केवळ म्हणजे थोड्या मनशांक सिलेक्टेड पिपल्स म्हणटात न्ही संवसारांत, म्हणजे जाणवाय आसलेल्यांक मात्र या अशें न्ही. कोण जेजूक सत मानता तांकां सर्वांक आसा हें देणें. ही कृपा सर्वांक आसा. धर्म, जात, भास हे पुरा देवा मुखार देव हे दोळ्या मुखार दवरिना. देवाक हे लेखाक ना. हे आमच्या दोळ्या मुखार मात्र आसा धर्म. पूण देव कितें पळयता? आमी त्या सोम्याक वळखत आसतना, पेद्रू प्रसंग दिता आसतना कर्नेलाच्या घरा कितें जाल्लें? पवित्र आत्मो देवण आयलो गिना, ती कृपा देवण आयली गिना, पेद्रूक कळीत ना. पूण हेरांक पवित्र आत्मो कसो मेळ्ळो, कशें ती कृपा वळोवन आयली. पळया, आमी आयकुया ह्या विशयांत. पेद्रू सांगता, वर्दी दिता आसतना तो सांगता, आमी आयकुया. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 11 आणि वळू 17. Acts chapter 11 verse 17. Acts chapter 11 verse 17. देखून आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत मानलेल्या वेळार देवान आमकां दिल्लें तेंच देणें तांकांय दिलें जाल्यार देवाचेर आड वचूंक हांव कोण? पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां दिल्लें देणें तें तांकांय दिलें जाल्यार देवाचेर आड वचूंक हांव कोण? पळया, पेद्रूक कळीत जाता, आमकां मात्र न्ही, जेजूक सत मांडलेल्या हेरांकी तांकांय दिलें जाल्यार देवाचेर आड वचूंक हांव कोण? आमी देवाचेर आड वचूंक जायना. जेजूक सत मांडलेल्या हर एकल्याक हें देणें, पवित्र आत्म्याचें देणें बसयलां. पवित्र आत्मो तो येतलो म्हणून
सांगला मात्रेनी तो पवित्र आत्मो आई लागीना आणि येता म्हणून राखण रावची गरज आसा गी तो पवित्र आत्मो आयला पूण तो पवित्र आत्मो आमी जोडी जय जाल्यार आमी जेजूक सतमाणी जय हांगासर हेर जातीचे जेजूक सत मानतात आणि त्या पवित्र आत्म्यान ते भरतात ती कृपा आमकां कशें मेळटा ह्या विशयांत आमी आयकुया देवाच्या कृपे वरवीं तूं बोळादीक जा त्या पवित्र आत्म्याच्या त्या कृपे वरवीं बापा थावन पुता थावन येवच्या त्या कृपे वरवीं तूं बोळादीक जा म्हणून पावलू तिमोथीक बरोवन सांगता तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2 आणि 1 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 1 तर तूं म्हज्या पुता क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आमकां आसा ते कृपे वरवीं बोळादीक जा तूं म्हज्या पुता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय तो पूत आत्मीक रितीन पूत जावन आसा म्हज्या पुता देवाच्या कृपे वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत वासिल्ल्या वरवीं त्या कृपे वरवीं तूं बोळादीक जा देवाच्या कृपे वरवीं तूं बोळादीक जा देवाची कृपा तूं जोड न्हू तातूंत बोळादीक जा त्यो जोडल्याय आनी की जोडू आनी की चड बोळादीक जा हांगासर आमी आयल्या ह्याच खातीर ताची कृपा आनी की चड जोडूंक आमी मागणें करतना आनी की चड कृपा जोडता देवाचे उतर आयकतना आमी कृपा जोडता आमी जेजूच्या पांयांतला बसतना ताची कृपा आमकां मेळटा ताची कृपा आमच्या ती वालोवन येता देखून त्या कृपे वरवीं तूं बोळादीक जा त्या कृपे वरवीं तूं धैर्यादीक जा त्या कृपे वरवीं तूं उबो राव म्हणून हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता तिमोथीक ताणें सांगलां जाल्यार आज हें देवाचें उतर आमकां सांगता तुका आनी म्हाका सांगता बोळादीक जा धैर्यादीक जा म्हणून पूण आज कितें जालां गे म्हळ्यार आमचो अविश्वास आमकां कृपा जोडूंक थोड्या लोकांक सोडिना थोडे लोक आज अविश्वासांत आसा देखून ही कृपा थोड्यांक मेळना जेजून अजापां जायती केल्यांत पूण ताच्या माय गांवांत ताका अजापां करूंक जावनात नजरेतांत ताका अजापां करूंक जावनात कित्याक जावनात गे म्हळ्यार ते जेजूक सत मानूंक कसो तयार नात जेजूक ते केवळ मनीस म्हणून पळयतात वो जुजेचो पूत न्हयवे वो मरियेचो पूत न्हयवे हाचे भाव आमचे मदें आसात न्हयवे अशें ते पळयत आसतना तांकां कांयच मेळना आमी संवसारी रितीन एका मनशाक पळयत आसतना आमकां कितेंच मेळना पूण आमी त्या सोम्याक वळखाल्लो भाव भयण म्हणून आमी चिंताव जाल्यार आमी कृपेन आमी भरता सोम्याचेर विश्वास आमकां आसा जाल्यार आमी कृपेन भरता मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 13 ओळ 50 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 58 मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 13 ओळ 50 आनी 8 आनी तांकां भावार्थ नातलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात तांकां भावार्थ नातुल्लो तांकां जेजूचेर भावार्थ नातुल्लो त्या देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केली नात चड बरेपण तांकां जालें ना आज आमचे थंय भावार्थ आसा जाल्यार आमकां जेजूचेर विश्वास आसा जाल्यार ताच्या उतराचेर आमकां पत्येनी आसा जाल्यार ताचें उतर सत म्हणून आमी मानून घेता जाल्यार आमकां ताची कृपा मेळटा आमकां बोळ मेळटा आमकां धैर्य मेळटा आमी तें उतार सत मानिना जाल्यार तें उतार आमी आयकोनी विसरून सोडता जाल्यार आमकां कृपा मेळना तें सांगासर कित्याक म्हळ्यार तांकां विश्वास नातुल्लो देखून चड अजापां चड बरेपण थंयसर जावंक ना हेर शारांनी जालें समारियांत जालें आनी इतर गांवांनी जालें पूण नजरेतांत जावंक ना कित्याक तांकां विश्वास नातुल्लो देखून देवाक लागीं सरतना आमी विश्वासान लागीं सरा जाय देव आसा म्हणून आमी सतमाणी जाय तो खरोच हजार आसा तो जिवंत आसा जिवो देव तो जायतो लोक करनासा आराधन मेल्ल्या देवाचें कळीत नासतना करनासा पूण आमी मेल्ल्या देवाचें आराधन करिना नासावंड वेच्या देवाचें आराधन आमी करिना जिवंत आसलेल्या देवाचें आराधन आमी करता अशें आमी जाणा जावन ताका आमी लागीं सरता जाल्यार पळया देव प्रतिफळ दिता देव कृपा दिता देव पवित्र आत्मो दिता हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आनी ओळ 6 हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 6 तरी पूण भावार्थ विने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना भावार्थ विने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हूण फातीर जाय देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा
आणि आपणाक सोदतेल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हणून पातये जाय. देव आसा म्हणून पातये जाय. देव खरोच हजार आसा म्हणून आमी पातये जाय. केदाल आमी पातयेता ताचे उतार आयकल्यार, ताचे उतार आमी आयकून देवाची वळख आमकां जाता आसतना देवाक आमी पातयेता. ना जाल्यार आमी पातयेना. देखून देवाक लागीं सरतना आमी पातयेन लागीं सरा जाय. तो प्रतिफळ दिवचो देव. जावं पुरो आज तुज्या लागीं कांयच ना, जावं पुरो आज तूं जेजूच्या पांयांतला आयलाय, आज तुज्या लागीं जावं पुरो तुज्या लागीं सगळें तुजें खाबार जालां, जावं पुरो या कितें करचें म्हण कळीत ना जावं पुरो, पूण ताचेर तूं विश्वास दवर, ताचेर पातयेनी दवर. तो तुका दितलो, असो दितलो की तूं चिंतूंक सयत सकसो नाय. ताचेर विश्वास दवर. कित्याक म्हळ्यार ताचेर विश्वास दवरल्यार जायत्यांक ताणें दिलां. ताचे उतर सत मांडलेल्या जायत्यांक ताणें भर्तीकरण दिलां, ताणें धैर्य दिलां, भोळ दिलां, कृपा दिलां, सगळें ताणें दिलां. देखून देवाक लागीं सरतना असलें एक बरें म्हण भावार्थान आमी लागीं सरता जाल्यार देव दिसना, पूण ताचे उतर आमी सत मांडटा आसतना तो हजार आसा म्हणून आमकां कळीत जाता. देखून पळया, कोणा लागीं जाणवाय ना थंय देवा लागीं मागून दी. संवसाराची जाणवाय न्ही, संवसाराची जाणवाय जायत्यांक आसा, बुद्धवंत मनीस जायते आसात, पूण देवाची जाणवाय कोणाक ना. सर्गीची जाणवाय कोणाक ना, देवाची वळख कोणाक ना. तो देवा लागीं मागो, ताचे उतर आयकूं, ताचे उतर सत मानू. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1 वोळ 5 आनी 6. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 5 and 6. पूण तुमचे मध्ये कोणायकी जाणवाई ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. तुमचे मध्ये कोणायकी जाणवाय ना जाल्यार, सर्गीची जाणवाय ना जाल्यार तो देवा लागीं मागो. देव समेस्त मनशांक उपगान आसतना उदारपणी दिता जाल्ल्यान ताकाय ती दितलो. देव समेस्त मनशांक उपगान आसतना उदारपणान दिता जाल्ल्यान ताकाय ती दितलो. पूण कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागो. कसलो दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागो. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान अळता दळता तसल्या दर्याच्या लारा बरी. कोण दुबाव करता तो वाऱ्याक हळता दळता तसल्या लारा बरी. म्हळ्यार तो ताका कांयच भरोसो ना जाता जाल्यार अशें जाल्यार असल्या चिंताप घेवन तो वाऱ्याक हळता दळता तसल्या दर्याच्या लारा बरी म्हणून सांगता. कोणाक विश्वास ना मुखार तसल्या दोडामणाच्या आनी चंचल सालीच्या मनशान सोम्यातान आपणा काय मेळात म्हण चिंचे नाका. तसल्या दोड्या मनाच्या आणि चंचल सालेच्या मनशान देवा थावन आपणाक कांयपणी मेळात म्हणून चिंचे नाका. नेंगी देव कणवल्यान आसावय, बिरमतीन आसावय, पूण पयिल्लें तो पळयता. ताचें उतर इतलें आयकोणी, इतलीं वर्सां तावन आयकोणी, इतले शिकोवणी आयकोणी ताचेर विश्वास आसा गी, हें देवाक जाय. सुरू आयल्यांक देव खणवलाय दाखयता, सुरू येतल्यांक देव इल्लेशें कश्ट परिहार करता, पिडा गुण करता, पूण जायतीं वर्सां जावन आनीकी हालता दळता तसल्या लारा बरी आमी आसा जाल्यार देवाचो आदार आमी जोडूंक जायना म्हणून हांगासर देवाचे उतार सांगता. देखून देवाचे उतर आयकून आमचो विश्वास थीर जाय. आमी हालता दळता तसल्या दर्याच्या लारा बरी जावं नजो म्हणून आमकां हर एकल्याक देवाचे उतार सांगता. म्हळ्यार आमी थीर आसां जाल्यार देव आमचे सांगता आसतलो. देखून जेरेमियाक सांगलें न्ही, तूं थीर राव, घट उबो राव, बळवंत वीरा सारको हांव तुजे सांगात आसा म्हूण सांगलें. देखून आमी थीर रावतना देव आमच्या सांगात आसा. दुबावार आसल्यार जायना. दुबाव पयस वसा जाय. दुबाव केल्यार आमकां कितेंच मेळना. देखून पळय हांगासरी तें सांगता, जाणवाय जोडी जाय जाल्यार, कृपा जोडी जाय जाल्यार, धैर्य जोडी जाय जाल्यार, शांती समाधान खरो संतोष जोडी जाय जाल्यार आमचे थंय विश्वास चड गरज जावन आसा. देखून पळया देवाची उतारी सांगता, ही कृपा म्हणली कशी येता आमकां. ही देवाची कृपा, ती समयाची कृपा आमकां कशी येता आमी आयकुया. सांत पौल ताच्या हर एका पत्रांनी, हर एका ताचें लेटर म्हणयत तातूंत तो बरोवन सांगता, देवाचो मोग, समयाची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय सदांच आसूं दी म्हणून तो सांगता. सदांच आसूं दी, ह्या एकवटान तुमी थीर रावा म्हणून आज आमकांय तेंच देवाचें उतर. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 13 आनी वोळ 13. 2 Corinthians chapter 13 verse 13. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 13 आनी वोळ 13. समय जेजू क्रिस्ताची कृपा
देवाचो मोग आनी पवित्र आत्माचो एकवट तुमचे सवे आसूं. सोम्या जेजूची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्माची एकवट तुमचे सवय आसो, आमचे सवय आसो. देखून आज ती कृपा, सोम्याची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्माची एकवट आम्ही जोडता असताना आमचे जिवीत एक भद्र जिवीत जाता. नश्ट्यांत हावून देवसाराच्या पासांत हावून सोडयलेलें जिवीत जावन आसा. पळया, ताका वळखोवचें. ही कृपा आसा म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा आसतना आमी वळखोवचें भोव गरज जावन आसा. आमी ती कृपा जोडी जे जाल्यार ताका आमी वळखा जाय, ताका आमी ताची वळख आमकां जाता आसतना ताची कृपा आमकां मेळटा. पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 2. 2 Peter chapter 1 verse 2. देवाक आनी आमच्या सोम्याक तुमी वळखले वरवीं अदीक मापान कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. देवाक आनी आमच्या सोम्याक वळखल्या वरवीं अदीक मापान कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. देवाक आमी वळखल्या वरवीं, सोम्या जेजूक आमी वळखल्या वरवीं अदीक मापान कृपा आनी शांती आमकां लाभो म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. ती कृपा आमकां लाभता देवाक वळखल्या वरवीं, जेजूक वळखल्या वरवीं. आज आमी चिंतून आसा ही कृपा कशें आमी जोडचें. संवसारांत जायत्या लोकांक ती कृपा ना देखून जायतो लोक वायटांत आसा, पूण ती कृपा कोणाक मेल्ल्या ते वायटांत नांत बगार बऱ्या जिविताक येतात. बरें जिवीत राखून आसा ह्या कृपे वरवीं. आमच्या सक्तेन आमच्या बोळान आमी कांयच करूंक जायना, वायटाचेर जैत व्हरूंक जायना, दुस्मनाचेर जैत व्हरूंक जायना, पूण ह्या सोम्याच्या कृपे वरवीं सगळें साध्य आसा. ताका वळखल्या वरवीं आमी आयकलें न्ही ह्या विशयांत जेजू कितें सांगता. जुआंव सवांजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 3. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3. ते सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. ते सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक, निजा देवाक आनी त्या खऱ्या देवान पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचेंच सासणीक जिवीत. ह्या संवसारांत आसतनाच सासणीक जिवीत न्हय, मेल्या उपरांत जिवंत आसतनाच ताका वळखोवचें. मेल्या मागीर वळखोवंक जायना, जिवंत आसतना वळखोवंक जाता. ताका वळखोवचेंच जावन आसा सासणीक जिवीत. खऱ्या देवाक जायतो लोक देवांक वळखता, जायत्या देवांक वळखता, पूण आमी जायत्या देवांक वळखोवचें न्ही, खऱ्या देवाक वळखोवचें. सगळे रचलेल्या देवाक वळखोवचें, जो आसा तसो हांव म्हणल्या देवाक वळखोवचें. सगळे करूंक साध्य आसलेल्या देवाक ताका आमी वळखोवचें जावन आसा. आनी ताच्या पुताक आमकां सोडयलेल्याक, आमकां जिवीत दिल्ल्याक वळखोवचेंच सासणीक जिवीत, सासणीक जिविताची सुरवात. देखून सासणीक जिवीत जिवंत आसतनाच आमी जोडलां आनी ह्या जिवितांत आमी आसतना कृपा आमकां भरपूर रितीन सोम्यातावन आमकां मेळटा. आमकां कशें देवान एक ताचें एक योजन, देवाचें एक योजन कशें गी म्हळ्यार आमकां तें समजना. देवाची कामां आमकां कळीत जायनात, देवाची समजोणी आमकां थोड्या मापान मेल्ल्या जावं पुरो, पूण देवाची संपूर्ण चिंतना आमकां कळीत जायनात. पूण संवसाराचे स्थापणे आदींच ताणें आमकां विंगड केलां. देवाचें उतर आमकां सांगता संवसाराचे स्थापणे आदींच ताणें आमकां विंगड केलां. आमी आयकुया पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 2. 1 Peter chapter 1 verse 2. तुमीच ती देवा बापान सुरवेरतान वळखून विंचरली, पवित्र आत्म्या वरवीं विंगड कर, जेजू क्रिस्ताक काळजांच्या जिणेक समर्पण दिल्लें आनी ताचेच रगत शेणावन नितळ केल्ली. धराळ कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. तुमीच ती देवा बापान सुरवेर थावन वळखून विंचरली. जावं पुरो आमकां आतां देवाची वळख जाल्या, पूण सुरवेर थावन देवाक आमची वळख आसा. सुरवेर थावन सगळे रस्त्या पयलें थावनूच देवाक आमची वळख आसा. सुरवेर थावनूच तो आमकां वळखला. सुरवेर थावन वळखून ताणें आमकां विंगड केलां.
ताणें आमकां विंगड केलां. ह्या खोट्या संवसारांत हांव वायटांत हांव ताणें आमकां विंगड केलां. आनी जेजू क्रिस्ताक खाळ जावचे जिणेक जेजू क्रिस्ताक आमी खाळ जाय. त्या वरवीं पवित्रत्म्यान जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां नितळ केलां, न्हाणयलां गी ना. जेजूच्या रक्तान आमकां न्हाणयलां आनी पवित्रत्म्यान आमकां जेजू थंय एकवटयलां. कसलें एक अद्भुत देवाचें काम सुरवेर तावन आमच्या विशांत आशिल्लें. पळया, देवाचें एक वर्ते योजन. देवा बापान सुरवेरतान आमी वळखून विसरली परजा आनी जेजू क्रिस्ता थंय आमी ताच्या रक्तान न्हाणयल्ली परजा. न्हाणयलां आमकां ताणें रक्तान. आमकां तें कळीत ना. आमी केवळ कुडींत मात्र पळोवन आसा, पूण आत्म्यांत ताणें आमकां न्हाणयलां. आमचो आत्मो ताणें नितळ केला. सर तेच्या पथकांतलो, सर तेच्या वायटांतलो, शिरापांतलो आमचो आत्मो नितळ केला आनी तो ताणें सोडयला. तसली परजा आमी आनी पवित्र आत्म्यावर विंगड केलां. आमकां हे सत कळीत करून विंगड केलां. नंगी आतां ह्या संवसारांत दोनूच पक्ष आसात. एक देवाक वळखलो लोक आनी एक देवाक वळखनातलो लोक. धर्म जात का जायते आसूंक पुरो. थोडो लोक देवाक वळखलो आनी थोडो लोक देवाक जायतो लोक म्हणयत देवाक वळखनातलो लोक ह्या पृथ्वीर आसा. पूण आमी देवाक वळखली परजा, आमी जेजूच्या रक्तान नितळ केल्ली परजा म्हणून देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता. देखून पळया, त्या वरवीं आमकां कितें जाता गी म्हळ्यार आमकां वर्तो संतोश मेळटा. आनी एक आमकां भोगता. आमी चिंतून आसा न्ही, आमी भायल्यान पळयता पूण आमच्या भितर देवान कितें घालां, आमचे थंय देवान कितें घालां तें आमी चिंतलें जाल्यार, तें आमी जाता जाल्यार देवाचे उतार कितें सांगता. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 7. 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. खावजेवसो भियोवसो भिवकुरो आत्मो देवान आमकां दिवंक ना. बगार बळवंत, मोगाळ आनी सुवाळ नियंत्रीत करता तो आत्मो आमकां दिला. आज आमकां एक बळवंत आमी जाल्या जाल्यार हे 7 जाणां जाल्ल्या वरवीं तो बळवंत आत्मो आमी जोडिल्ल्या वरवीं मात्र आमी बळवंत जावंक शकता. नाजाल्यार आमी बळवंत न्हय. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. कसलीच भिरांत धरून आमी जियेतली न्हय जावं नजो. कसलीच भिरांत आमकां गरज ना. ह्या संवसारांत कितेंय घडता तातूंत आमी भियोवचें न्हय. कित्याक देवाचे उतार आमकां सांगता देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत आत्मो दिला, मोगाळ आत्मो दिला, सुवाळ नियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आज जायते जाण योगा करून सुवाळ नियंत्रण करूंक पळयतात, जायना. ते कुडीक मात्र नियंत्रण जाता जावं पुरो, पूण आत्म्याक नियंत्रण जायना. ते पूर आनी हाच्या पयलीं तुमी आयकलां देवसाराचें कुतंत्र्यो, ह्या देवसाराचें काम तें. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाक जाणा जावं नजो म्हणून. देखून देवान आमकां भियोंक करता आत्मो दिवंक ना. बळवंत आत्मो दिला, मोगाळ आत्मो दिला, सुवाळ नियंत्रीत करता आत्मो दिला. देखून आमी सांगता न्ही, म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. तो आमकां पयस करिना. हे सत आमी वळखत आसतना तो केन्नाय आमकां पयस करिना. देखूनच आमी धैर्य घेवचें. आमी कसली फर्जा, कशें आमकां ती करपा लाभल्या. एफेसांतल्या सभेक पावलो थंयसर आदेवस मागोवन भायर सरता आसतना थंयतान वेता आसतना 3 वर्सां पर्यंत हांवें दुखां घोलोवन तुमकां बोधबाळ सांगल्या. जेजू विशयांत हांवें शिकयलां, जेजूची वळख हांवें तुमकां दिल्या. पूण आतां हांगासर हांव वेतां, उपरांत तुमी म्हाका केदीस पळोवचें नात, म्हज्या मुखामळ तुमी केदीस पळोवचें नात म्हणून तो सांगता आसतना तांकां निमाणी सत्राय म्हणल्या बरी त्या लोकांक तो दिवन कितें सांगता. तुमी कसली फर्जा, कोणें तुमकां मोळाक घेतलां, कोणें तुमकां विकतें घेतलां म्हणून तो थंयसर सांगता. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 20 वळू 20 आनी 8. एक्स चॅप्टर 20 वर्स 28. एक्स चॅप्टर 20 वर्स 28. तुमची आनी तुमच्या हिंडांची
तुम्ही सतराई घेया. तुमची आणि तुमच्या हिंडाची सतराई घेया. देवान आपल्या रक्तान मोळा घेतलेली पवित्र सभा सोलोंक पवित्र आत्म्यान नेमुले गवळी तुम्ही. देवान आपल्या रक्तान मोळाक घेतलेली पवित्र सभा सोलोंक पवित्र आत्म्यान नेमुल्ले गवळी तुम्ही. आम्ही पवित्र आत्म्यान नेमुल्ले आम्ही जावन आसा. देवान आपल्या रक्तान मोळाक आमकां घेतला. आपल्या रक्तान, शेलयेच्या रक्तान न्ही, बोकड्याच्या रक्तान न्ही, मनजातीच्या रक्तान न्ही, बघार आपल्याच रक्तान मोळाक घेतलेली परजा आम्ही. आपल्या रक्तान ताणें मोळाक घेतला. आमी चिंता आज हांगासर आमी आसा. ताच्या रक्तान ताणें आमकां मोळाक घेतला. ताचें उतर आयकून ताका सत म्हणटल्यांक, जेजूक काळ जाल्ल्यांक आपल्या रक्तान ताणें मोळाक घेतला. आनी कोणूय आमकां मोळाक घेवंक जायना. देखून आमची दिश्ट त्या सोम्याचेर. सोम्यान म्हाका मोळाक घेतला, सोम्यान म्हाका विकतें घेतला. तें मोळ कोणूय दिवंक जायना. देखून सोम्यान मोळाक घेतलेली परजा तुमी. देखून तुमी सतराय घेया. तुमची आनी तुमच्या हिंडाची सतराय घेया. कित्याक म्हळ्यार आमी त्या सोम्यातान पयस सरून वचो. त्या खातीर सतराय घेया. हे सत तुमी पोंदाक घालून वचो म्हणून. कित्याक थंयसर तो सतराय दिवन सांगता. निमाणे तो अशें सांगता की तुमी थीर रावचें कशें. आतां थीर राव जाय न्ही. आतां सतराय कितली दिल्यार ती मागीर उगडासाक उराना. या ती आयकल्यार मागीर ती पाळूंक जायना. तुमी थीर राव जाय जाल्यार कशें थीर रावचें. आतां आमी थीर राव जाय सोम्यातय आमी घट राव जाय. सोम्या सांगाता शेवट पर्यंत आमी थीर उरा जाय जाल्यार कशें उरचें. आमच्या बोलान जाता गी, आमच्या जानवेन जाता गी, आमच्या पदवेन जाता गी, आमच्या दुडवान जाता गी. साध्यच ना. आमी कशें थीर रावचें. थंयसर तो सांगता धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 20 वोळ 30 आनी 2. Acts chapter 20 verse 32. आणि आता तुमकां हांव सोम्या अधीन आणि ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन करता. हांव सोम्या अधीन तुमकां करता आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या सोमेस्तांक लाभता त्या दैजाची वांटेली करूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हणयेत. तुमकां वाडोवंक, भावडतांत बरोशांत वाडोवंक तो संदेश शक्तिवंत म्हणयेत. वाडोवंक. देखून आज आमकां वाडा जाय. कशें आमी वाडचें, कशें आमी थीर रावचें. सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन आमी जाय. पर्ण आसल्ल्यांत नियमां चलतली. कितें चलतली? नियमां पडल्यार मात्र जिवीत, नियमां पडल्यार मात्र बचावी म्हणून. पूण आतां नियमां न्ही, आतां सोम्याची कृपा. ती कृपा व्हाळून आसा. देखून त्या सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन आमी जाता आसतना आमकां थीर रावंक जाता. आमकां शेवट पर्यंत सोम्या सांगाता रावंक जाता. देखून सोम्याची कृपा जोडूंक हांगासर आमी येता. सोम्याचें उतर आयकून ताची कृपा आमी जोडता. सोम्याचें उतर नियाळ करता आसतना ताची कृपा आमकां मेळटा. देखून पळया हांगासर तें सांगतात ह्या वरवीं तुमी थीर रावतल्यात, त्या वरवीं तुमी शेवट पर्यंत सोम्या सांगाता आसतल्यात. कशें पळया त्या जेजूचो मोग करचो म्हळ्यार ल्हानशे विशय गी न्हय. सोम्याचो मोग करचो म्हळ्यार एक वर्ती, एक आमकां देवाची कृपा जोडची वाट. ह्या विशयान जेजू कितें सांगता आमी आयकुया. जुवांचो वांजेल अवस्वर 16 वोळ 20 आनी 7. John chapter 16 verse 27. जुवांचो वांजेल अवस्वर 16 वोळ 20 आनी 7. कित्याक बापूस तुमचो मोग करता. तुमी म्हजो मोग करतात देखून. आनी हांव देवातान आयला म्हूण तुमी सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. तुमी म्हजो मोग करता देखून बाप तुमचो मोग करता. हांव देवातावन आयला म्हणून तुमी सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. आमी जेजू कितें सत मानी जे जेजू देवातावन आयला. जेजू देवातावन आयला. तो खंयच्याय गांवांत तावन आयला न्ही. बघार सरस्परा देवातावन आयला. देवाचो पूत देवातावन तो आयला म्हणून तूं आनी हांव आमी सत मानता आसतना देवूच आमचो, देव बापूच आमचो मोग करता. देव बाप कसो मोग करता, सर्वांचो मोग करता म्हण आमी सांगता. पूण त्या जेजूक वळखता आसतना अदीक आमचो मोग करता.
आज आमी दैराण संगीत देव आमचो मोग करता. कित्याक मोग करता म्हळ्यार आमी हें सत मानता, जेजू देवा तावन आयला म्हणून आमी सत मानता. जेजू देवाचो पूत म्हणून आमी सत मानता. त्या वरवीं देव बाप आमचो मोग करता. दुसरें कसलेंच कारण न्हय. देवा थावन आयलेल्याक आमी सत मानता आसतना देव बाप मोग करता. परतें आयकुया तेंच उतर. कित्याक बापूच तुमचो मोग करता. कित्याक बापूच तुमचो मोग करता. तुमी म्हजो मोग करतात देखून आनी हांव देवा तावन आयला म्हूण तुमी सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. हांव देवा थावन आयला म्हणून तुमी सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. देवा थावन आयला म्हणून नेंगी आज थोडे लोक जावं पुरो जेजू देवा तावन आयला म्हणून सत मानिना. तसो लोकी आज आसा जेजू देवा तावन येवंक ना म्हणटलो लोकी आसा. पूण आमी हे सत मानता जाल्यार जेजू देवा थावन आयला म्हणून आमी सत मानता जाल्यार बाप आमचो मोग करता. ना जाल्यार बाप मोग करिना. देखून पळया तो बाप आजुनी आमचो मोग करता गी ना. तो बदला लागी. देव बदलाता गी. देव केन्नाय बदलना. कित्याक देवाचे उतार सांगता मळाकी प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 3 आनी वळ 6. मळाकी चॅप्टर 3 वर्स 6. हांव सर्वेस्पर बदलाना. हांव सर्वेस्पर बदलाना. देखून जाकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना. देखून जेजूक वळखल्यानो तुमचो नाश जावंक ना. जाकोबाच्या भुरग्यानो देवाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना. नाश जायना. कित्याक सरस्पर बदलाना. तो देव बदलाना. सरस्पर केन्नाय तस्सू ताणें पयलें दिल्लें नांव देवान मैजेक जो आसा तसो हांव म्हणून ताणें आपली वळख दिता आसतना मैजेक देवान दिल्लें. मैजेन म्हळें हांव लोकांक कितें सांगू, कोणें धाडलां म्हणून हांव सांगू. म्हणटा आसतना देवान मैजेक म्हळें जो आसा तसो हांव म्हणून सांगलें. तो देव आज पर्यंत बदलोंक ना. देखून हांगासर आमी बरें करन आसां ह्या पृथ्वीर. बरें करन आमी जिवन आसां. संतोशान आमी आसां. संतोशान आमी गायन करता. संतोशान आमी सम्या गर्गान दिता. कित्याक तो देव बदलोंक ना. तो मुखारी देव बिलकुल बदलाना. बदलावणाची सावली लेगून ताचे लागीं ना. जेजू बदलाता गी. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 आनी वळ 8. हिब्रूस चॅप्टर 13 वर्स 8. जेजू ख्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोस्सू. जेजू ख्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदां तोस्सू. जेजू ख्रिस्ती तोस्सू. तोय बदलाना. काल आज आनी सदां सर्वदा तोस्सू. ताची कृपा त्याच प्रमाणे सदांच तिस्स. ताचे थंय येतल्या हर एकल्याक तो बदलाना. तो सदांच तोस्सू. ताच्या पांयांतल्या येतल्यांक तोस्सू तो. देखून पळया देवाचे उतारी आमकां सांगता धर्मशास्त्र मैजे मरिफात आयलें. मैजे मरिफात धर्मशास्त्र दिलें. कित्याक दिलें गे म्हळ्यार लोकांनी नेंगी वायट आदारूंक नजो. वायटा थावन पयस रावपाचो नियम आसल्यार तांकां एक बरी जिणी जिवंक जाता. त्या खातीर मैजे मरिपात नियमां दिलीं. पूण ती नियमां पाळूंक जालें ना. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 1 वळ 16 आनी 17. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 16 to 17. ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या. ताच्या परिपूर्णतेतावन म्हळ्यार कोणाच्या परिपूर्णतेतावन? जेजूच्या परिपूर्णतेतावन. जेजूच्या परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मैजे मारिफात दिल्लें पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयिल्लें. धर्मशास्त्र मैसे मरिपात दिलें पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्त मरिपात आयलें. धर्मशास्त्र दिल्लें आजुनी आसा धर्मशास्त्र. पूण कृपा आयली जेजू क्रिस्त थावन. जेजू क्रिस्त मरिपात कृपे वयर आमकां कृपा. उदंड मापान कृपा जेजू क्रिस्त मरिपात आमकां आयली. आज ती कृपा तो पवित्रत्म आमकां दिवन आसा. पवित्रत्म आज वावर करना आसा. ही कृपा सुमेची कृपा आमकां दिवन आसा ताच्या एकवटांत आसतना. देखून पळया देवाची उतारी आमकां सांगता संवसारांत आज कितें जालां. संवसार वायट जाला म्हणून आमी म्हणटा. थोडे लोक आजुनी थोडे पोटी
व्हिडिओ पुरा करून घालता. पयलें कशें आसलें त्या ल्हानपणाचे दीस, त्या हल्ल्यांत आमी आसतले, हांव संतोशान आमी आसतले, हांव सगळें परिसर बरें आसलें, सगळें शांत आसलें, कांयच वायट म्हणलें नातलें, चड आवाज म्हणलो नातलो, चड वाहनां नातलीं, सगळें समाधानांत आसलें. पूण आतां वायट जालां म्हणून, पूण संवसारांत हे वायट आनीकी चड जाता म्हणून जेजून सांगलां गिना. आनीकी चड वायट चड जाता संवसारांत. देखून पळया, पूण सम्यातय आसल्यां कितें राखून आसा हें आमी आयकुया. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 वळू 20-21 पर्यंत. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 20-21. नियमशास्त्र येतस अपराधाचो संख्यो वाडलो आनी चडलो, पूण पथकांचो संख्यो वाडटना ताच्या की अदीक दामाशान देवाची कृपाय वाडली. नियमशास्त्र येताना कितें जालें? पथकां वाडलीं. आतां नियमां म्हणटा आसतना मनीस चुकोवन पडचें चड जावन गेलें. नियमां पाळूंक मनशाक जालें ना. नियमां वय बऱ्यापणा खातीर देवान दिल्लीं, पूण ती पाळूंक मनशाक जालें ना. इस्रायल लोकांक जालें ना, आज आजुनूय मनशाक जायना. पूण कृपा पाताक वाडलें, वायट वाडलें, ताच्या की अदीक दामाशान, अदीक मापान म्हणयत सम्याची कृपा सम्याक वळखल्ल्यांक, ताच्या पांयांतल येतल्यांक वाडल्या. सम्याची कृपा संवसारांत वायट वाडटा जाल्यार ताच्या की अदीक दामाशान, अदीक मापान म्हणयत सम्याची कृपा ताच्या आसऱ्या काळ रावतेल्यांक आसा, ताच्या पांयांतला धांवून येतेल्यांक आसा. देखून सम्याच्या पांयांतला येवंक आमी घालाय करूं नजो, ह्या फाटी घालूंक नजो. कित्याक ताच्या पांयांतला येतेल्यांक उदंड मापान कृपा राखून आसा. ह्या विशयांत देवाचे उतर परत्यान सांगता, वायट एकलो आदारता म्हणून आमी वायट आदारचे न्हय. एकलो पथकांत जियेता म्हणून आमी पथकांत जियोवचे न्हय. उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 आनी वळू 11. रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 11. वायट आदारतलो आनीकी वायटच आदारो. वायट आदारतलो, वायटांत आसलो आनीकी वायटच आदारन वचोन दी. खोटेपणाच्या उपरांत लोलतलो आनीकी त्या उपरांतच लोलो नासो. खोटेपणाच्या उपरांत लोळतलो आनीकी त्याच उपरांत लोळोन आसून दी. बरे सालीसो बरे सालींतच आनीकी फुडें सरो. बऱ्या सालीसो बरी जिणी जियेतलो आनीकी त्या बऱ्यापणांत बऱ्या जिणेंत आनीकी चड वाडावळ जोडून दी. आनी भगेवन जिणी जियेतलो भगेवन जिणेंत आनीकी वृद्धी जावं. भाग्यवंत जिणी जियेतलो आनीकी चड भाग्यवंत जिणेंत वृद्धी जावन दी. देखून आमची भाग्यवंत जिणी आनीकी चड वाडोवंक. वायट आदारतलो आनीकी वायट आदारून दी. त्या विशयांत देव नेंगी परमिशन दिता म्हणयत वायट आदारतलो आनीकी वायटच आदारून दी. हे कोणाक सांगता? ताच्या भक्तांक सांगता, ताका लागीं सरलेल्यांक देव सांगता. जुवांक सांगता वायट आदारतलो वायट आदारून वचोन दी, पूण भाग्यवंत जिणी जियेतलो भाग्यवंत जिणेंत आनीकी वृद्धी जावन दी. हांगासर आमी वृद्धी जावंक हें देवाचें उतर. भाग्यवंत जिणेंत बऱ्या जिणेंत बऱ्या सालींत आमी वृद्धी जावंक. आमकां वायट जावंक न्हय. देवाचें उतर खंयसरी आमकां वायट जावंक सांगना. बगार भाग्यवंत जिणी बरी जिणी बरी साल आमची आनीकी वृद्धी जावच्या खातीर बरी साल. देखून पळय हांगासर भाग्यवंत जिणी आमची जेजूक वळखली जिणी म्हळ्यार कसली जिणी? भाग्यवंत जिणी, पथकांत हांव सोडयलेली जिणी. जेजू म्हळ्यार पवित्र. जेजू तें जियेतलो पथकांत उरना म्हणून देवाचें उतर सांगता. देखून पळया, त्या खातीर सोम्याची कृपा आमकां आसा, सोम्याची कृपा वालोवन आसा. सांपवळी सांगता तो एका वेळार कितें जावन आसलो तुमकां कळीत आसा. एका वेळार तो सावळ जावन आसतना, एका वेळार तो वायटांत आसतना जायते नाश करतलो, विबाड करतलो, जायत्यांक लगड काडटलो, हे लगड काडूंक कबलत दितलो. पूण त्या वायटांत हांव तो कसो भायर आयलो. आतां एकलो काटोर पातकी आसा म्हण चिंता. ताका आमी पळयतना कितें चिंता? वो बिलकूल बरो जावचो ना,
वो बिलकुल उद्धार जावचो ना, वो बिलकुल वायटांतून भायर येवचो ना म्हणून थोडे फावटी आमी चिंताव. पूण सुम्याची कृपा ताका लाभली जाल्यार तो आमच्या की दोड्या बापान बरो जातलो हें आमकां कळीत ना, पूण ह्या सोम्याक कळीत आसा. देखून पळया पावली सांगता ताच्या पत्रांत कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी वोळ 10. 1 Corinthians chapter 15 verse 10. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 वोळ 10. तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार ते देवाच्या कृपे वरवीं. ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना. तो सांगता हांव कितेंय जालां, आज कितेंय जालां, तुमी म्हाका पळयतात हांव कितेंय जालां, बरो जाला जाल्यार तें देवाचे कृपे वरवीं जालां. ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना, म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना म्हणून तो सांगता, धैर्यान सांगता. देखून आज आमी कितें जालें हांव पळया, आमच्या बळा वरवीं न्हय, आमच्या जाणव्या वरवीं न्हय, आमच्या दुडवा वरवीं न्हय, बगार त्या सोम्याच्या कृपे वरवीं आमी बरी जाता. आमी हें सांगा जाय, आमची वडवीक आमी केदालय उलोवचें न्हय. आमी बरी जाल्या त्या सोम्यान आमकां बरें केलां. परच्या हप्त्यान आमी आयकल्लें न्ही, कोणी एकलो विचारता जाल्यार तुवें म्हाका धैर्य दिवंक नाय, सोम्यान म्हाका धैर्य दिला. तुवें म्हाका मोग दिवंक नाय, सोम्यान म्हाका खरो मोग दिला. तुवें म्हाका वाट दाखोवंक नाय, पूण सोम्यान म्हाका वाट दाखयली. सोम्यान म्हाका दिला, सोम्यान म्हाका केला, सोम्याच्या कृपे वरवीं आज हांव बरो जाला हें आमी सांगा जाय. हांगासर पावली म्हणटा हांव कितेंय जालां त्या सोम्याच्या कृपे वरवीं जालां. ताणें दिल्ली कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना. देखून आज आमचे थंय ती कृपा निर्फळ जावंक नजो. बगार आमी बोळादीक जाल्या म्हणून आमी संदर्भ मेळटाना आमी उसारी जाय. देखून पळया मरयेनी ती कृपा जोडटाना कितें सांगलें, ती कशें एक सोम्याक ती वर्णिता, बापाक ती वर्णिता, देवाक ती नावाडटा. लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 वोळ 40 आनी 7 पर्यंत. Luke chapter 1 verse 46-47. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकातय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर पुरो तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता, म्हजो आत्मो देव म्हज्या तारकातय म्हज्या सोडवणदारातय संतोषान उरता. संतोषान ती बरली कृपा लाभता आसतना आमी संतोषान भरता. कृपा लाभता आसतना आमची आळसाय पयस वेता. कृपा लाभता आसतना आमचें कितें आसा कुडीचें उणेपण पयस वेता. आमी बळवंत आमी जाता. मोरी एक सामान्य स्त्री, पावल एकलो सामान्य मनीस, आमी हर एकली सामान्य मनीस, पूण सोम्याची कृपा मेळटा आसतना त्या सरस्पराची वडवीक आमी उलोवंक शकता. त्या सरस्पराक आमी नावाडूंक आमी शकता. मोरयेन तेंच म्हणलें, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देव म्हज्या तारकातय संतोषान उरता. कित्याक म्हजो जीव उरता? ताणें म्हाका वयर काडलें, ताणें म्हाका जिवीत दिलें, ताणें म्हजे थंय एक योजन घालें, ताणें म्हजे थंय एक कार्य करूंक निर्धार घेतलो. ताचे वरवीं हें जालें म्हणून मोरी कृपेन भरून देवाक नावाडटा. आज आमी त्याच कृपेन भरता आसतना देवाक आमी नावाडटा, देवाची वडवीक आमी उसारता. देखून पळया देवाचे तरी तेंच म्हणटा, ताची कृपा आमकां मेळटा आसतना ताच्या महिमेक, ताच्या नांवाक चड आनी चड आमी उंच बारूंक आमी शकता. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 15. 2 Corinthians chapter 4 verse 15. पळया हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडला. हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडला. अशें देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशाचेर देंवतना देवाच्या महिमेक अर्घ स्तुती अदीक अदीक चडतली. देवाच्या कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशांचेर देंवतना देवाच्या महिमेक ही अर्घां स्तुती अदीक अदीक चडतली. कशें एक पावस पडटना, कशें भुमी आतां पावस येता आसतना दग पयस वेता, थंडाई येता आनी थंड किरलाता, सगळी सृश्टी पाचवी जाता. त्याच प्रमाणे देवाच्या कृपेचो शिवर आमचेर पडटा आसतना देवाच्या महिमेक अर्घां स्तुती अदीक अदीक चडटा. देवाच्या नांवाक अर्घां स्तुती कृपा आमकां मेळटा आसतना, शिवर आमचेर पडटा आसतना वो केदाला पडटा ह्या जेजू सांगाता आमी सांगाता मेळटना.
ताका आमी वळखून जियेत आसतना देखून पळया तें सांगता देखून कुरपेच्या शिंहासनाक आमी कितें करी जाय आमी लागीं सर जाय एक शिंहासन आसा संवसारांत जायतीं शिंहासन आसा न्ही जायतीं शिंहासन आसात ती शाश्वीत शिंहासनां न्ही ती आज आसात फाल्यां नात पूण कुरपेचें शिंहासन सदांच आसा त्या कुरपेच्या शिंहासनार एकलो बसोन आसा रायांचो रायतो धणयाचो धणीतो सर पदवेदार सोमी तो जावन आसा तो कुरपेच्या शिंहासनार बसोन आसा तो राजवटकी चलोवन आसा त्या शिंहासनाक आमी लागीं सर जाय हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वळू 15 आनी 16 Hebrews chapter 4 verse 15 to 16 आणि तो काय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक न्ही आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो तरी ताणें पाताक केलें ना जेजू विशयांत हांगासर सांगलां आमच्या अस्कतकाये विशयांत कणवळाय या दयाळाय नातलोलो तसलो धारून याजक न्हय तो बागार कणवळ्यान भरलोलो आमच्या विशयांत ताका सगळें खळीत आसा देखून मुखार कितें म्हणटा तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळच्या खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कुरपे सिंहासनाक लागीं सरया गरजे आकांता वेळार गरजे वेळार आनी आकांता वेळार आमकां दया आनी आदार मेळच्या खातीर धैर्यान आमी देवाच्या कुरपे सिंहासनाक आमी लागीं सरया धैर्यान आमी लागीं सरया कुरपेच्या सिंहासनाक ताका आमच्या विशयांत कळीत आसा आमच्या विशयांत ताका हुस्को आसा तसलो श्रेश्ठ याजक तो म्हळ्यार बऱ्यांतलो बरो जावन आसा कणवळाय दाखोवचो कुरपेचे सिंहासन तो जावन आसा आमी आयकुया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वळू 14 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली महिमा बापाच्या एकलेच पुताक साजल्ली कुरपेन आनी सथान भरलेलो म्हणून हांगासर जेजू मनीस जालो देव मनीस जालो आनी जेजू थंय ती देवाची कृपा ह्या संवसारांत प्रत्यक्ष जाली देखून पळया ती कृपा प्रत्यक्ष जाली ती कृपा आमकां लाभता जेजू थंय कुरपेचें सिंहासन तो जावन आसा जेजू सर्गार आसलो जाल्यार जेजू मनीस जावन येवंक नातलो जाल्यार आमकां कृपा मेळची ना आसली पूण तो मनीस जाल्ल्या वरवीं आमकां कितें मेळ्ळी उदंड मापान कृपा मेळ्ळी देखून पळया पयले लोक भियेतालो देवाक लागीं सरूंक भियेतालो देवाक कशें लागीं सरचें देवाक लागीं सरूंक साध्य ना भोव पवित्र स्थानार भितर सरूंक जायना थंयसर गेल्यार मरतलो मनीस ह्या जागी तितल्याच पवित्रपणान वसा जाय आसलें तसल्या भोव पवित्र देवाक लागीं सरूंक समयान वाट उक्ती केली आमी आयकुया लोक भियेतलो निर्गमनाचो बूक अवस्वर 19 वळू 12 आनी 13 एक्झोडस चॅप्टर 19 वर्स 12 and 13 पर्वता भोंवतणी मेर घालून तांकां अशें सांग पर्वता वयर चडानाशे आनी ताचे मूळ लेगून आपटीनाशे सत्राई घेया जो कोण पर्वत आपडटा ताका जिवशी मारतले जो कोण पर्वत आपडता त्या पर्वता म्हणजे सरस्परान येवचो थंयसर रावचो पर्वत कोण आपडता ताका जिवशी मारतले तसल्यांक जिवशी मारूंक जाय म्हणून त्या वेळार आसले मुखार त्या मनशाक कोणेच आपडचे न्हय बगार ताका फातरावन ताका वा भल्यान जिवशी मारूंक जाय जावं मनजातीक जावं मनशाक वाचूंक सोडचे न्हय जेन्ना खोम पुंगतात तेन्ना तांणी पर्वता वयर चडयेत पुरो म्हणजे मनशांक मात्र न्ही मनजातीकी मारूंक जाय मनजातीकी जिवशी मारूंक जाय तसलें त्या प्रमाणे आशिल्लें म्हळ्यार सरस्पराक लागीं सरूंक आनी तो पर्वत देवान थंयसर रावता आसतना त्या पर्वतार कोणेच लागीं सरचें न्हय लागीं सरल्यार आपडल्यार सयत ताका जिवशी मारूंक जाय आनी मनजातीक जिवशी मारूंक जाय जर तर ती आपडीत जाल्यार तसलें एक भिरांत आशिल्ली तसलें एक आकांत आसलो आज आमकां
आकांत आसा गे तसलो देवाक लागीं सरूंक आमी मरतले हांव म्हणून तसलो आकांत ना आतां तो आकांत काडला देखून पळय आमी आयकुया हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 वोळ 18 तावन Hebrews chapter 12 verse 18. तुम्ही इस्रायल घराबरी कुडीच्या विश्वानी पारखू येत असलेल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. तुम्ही इस्रायल घराबरी म्हणजे कुडीच्या विश्व्यांक पारखू येत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. ती सिनाई पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचे अकडे दाट काळोख मोडांची सावळी आनी वादळ तांणी पळयले. तुतरीचो आवाज आनी तरतरपी उतरांचे गरजाने आयकले. कसले पुरा तांणी आयकले पळया थरथरपी गरजाने गडगडे आयकले आमकां कशें पळया दडपटी गडगडे आयकत आसतना काम पडटा तशें तांणी व्हडले व्हडले आवाज आयकले तुतऱ्योचो आवाज आयकलो आनी कितें पुरा तरतरचे तांणी आयकले. ती उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. ते सगळे आयकत आसतना तसलो संदेश आनी मुखार आमकां नाका ते आमकां सोसूंक जायना म्हणून ती प्रार्थी लागली. कित्याक एक मन जातले गूण त्या पर्वताक आपटीत जाल्यार तिका पात्रोवन जिवीशी मारी जाय म्हणलें फर्मान मानून घेवंक तांच्यान जालें ना. एक मण जात सयत आपडीत जाल्यार त्या मण जातीक पात्रावन दिवशी मारूंक जाय म्हणलें फर्मान मानून घेवंक तांकां कश्ट जालें. आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आसलें गी मैजेन म्हळें हांव भियान तरतरता. मैजेन म्हळें मैजे लिडर तसो म्हणटा हांव भियान तरतरता म्हळ्यार तो आपडूंक म्हाका जायना. पूण तुमी सियोन पर्वताक जिवंत देवाच्या शहराक सर्गींच्या जेरुजलेमाक लागीं सरल्यात. म्हणजे आमी जेजू क्रिस्त थंय कितें जाल्या गे म्हळ्यार सियोन पर्वताक त्या जिवंत शहराक आमी लागीं सरल्या. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जमल्यात आनी सरगार नांव दखल जाल्ली मालगाडी भुरगीं जमतीक एकठांय जाल्यांत. सर मनशाची जर्ती करतल्या देवा वचीर आनी संपून केल्ल्या बऱ्या मनशाच्या आत्म्या समकार तुमी उबी जाल्यांत. संपूर्ण मरलेल्या त्या देवा मुखार पवित्र जाल्ल्या देवा मुखार नितळ केल्ल्या त्या सोम्या मुखार तुमी उबे जाल्यात. आमी हांगासर जमल्या आमी सोम्याच्या त्या पर्वताक आमी लागीं सरल्या सियोन पर्वताक सरस्परा देवाक आमी लागीं सरल्या तकली उखलून धैर्यान आमी देवाक बापा आमच्या बापा म्हणून आमी उलो मारूंक शकल्या. कसलीच भिरांत नासतना त्या आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन त्या कुरपेन बरोवन आमी सकलां जाल्यार हे सगळें ताची कुरपा आमकां लाभल्या वरवीं जालां. ना तर हें असाध्य आसलें देवाक लागीं सरूंक असाध्य आसलें थोड्यांक मात्र देवाक लागीं सरूंक आसलें. हे नियमा प्रमाणे जियेत आसतना अजुनूय नेगी थोड्या इगर्जांनी पुरो आसा म्हणजे थंयसर भोव पवित्र स्थान म्हणून पूण जेजू क्रिस्त थंय हे नियम ना. जेजू क्रिस्त थंय आमी देवाक लागीं सरूंक जाता त्या जिवंत देवाक. आमी खंयसर आसल्यार जेजून सामारीच्या स्त्रियेक सांगलें न्ही दोंगराक वेची गरज ना जेरुजलेमाक वेची गरज ना बगार तूं खंयसर आसाय थंयसरच तुवें देवाचें आराधन करूंक जाता. म्हणटा आसतना थोडो लोक आजुनूय नेगी घरा बसूनच आमी आराधन करता हांगासर आमी हे ना म्हणून तशें न्ही. हांगासर आमी आयलेल्या वेळार आमकां एक आत्मीक एकवट लाभता आमकां एक भागीदार जाताना खरो संतोश मेळटा. आतां युट्यूबार देवाचें तर आयकोनचें आनी हांगासर बसून आयकोनचें व्यत्यास आसा की ना जायतो व्यत्यास आसा. युट्यूबार आयकत आसतना जावं पुरो आमकां दुसरे कामां करता जावं पुरो आनी कितेंय आमकां आसा जावं पुरो पूण हांगासर बसून आयकत आसतना आमी आमचे काळीजी हांगासर आमचें मोणी हांगासर आमचें सगळें ध्यान म्हण हांगासर आसतना ताची कृपा आनीक चड मापण आमकां मेळटा. त्या वरवीं हांगासर पळया त्या देवाक आमी लागीं सरल्या म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता आसतना धैर्यान आमी लागीं सरयेत धैर्यान आमी उलो मारयेत. आमी मनशांक पळोवंक नजो मनशांच्या उतरांक खाण दिवं नजो मगर सोम्याच्या उतराक आमी खाण दी जाय ध्यान दी जाय त्या जाल्यार धैर्यान आमी त्या सोम्याक उलो मारूंक शकता. देखून पळया देवाचें उतारी सांगता तिताचें पत्र अवस्वर 2 वोळ 11 तावन 13 पर्यंत टायटस चॅप्टर 2 वर्स 11 to 13. सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक
देवाची कृपा आता प्रत्यक्ष जाल्या. सगळ्या मनशा कुळाक थारण सुडका हाडच्याक देवाची कृपा आता प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आणि संसारी आशा सांडून या संसारांत मितीन नितीन आणि भक्तीन जियोंक आणि आमच्या वर्थ्या देवाच्या आणि सडोंदरा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरेत येण्याक बागी बरोशान वाट पळोवन रावोंक ती कृपा आमकां शिकयता. सम्याच्या त्या येण्याक राखोन रावोंक ती कृपा शिकयता. सर्व धर्म संसारी आशा सांडून जियोंक शिकयता. संसारांत जायत्यो आशा मनशाक आसात. कुडी प्रमाणे जियेत आसतना जायत्यो आशा जायते मनशाक आसा. पूण ही कृपा जोडटा आसतना सर अधर्म आणि संसारी आशा सांडून नितीन मितीन आणि भक्तीन जियोंक ही कृपा आमकां शिकयता. आमकां आज कळीत आसा मात्र न्ही ते उतार आमकां पाळूंक जाता जाल्यार देवाचे उतार आमकां आज आयकोवचे मात्र न्ही ते पाळूंक जाता जाल्यार सुम्याची कृपा आमकां लाभल्या म्हणून आमी जाणा जाय. जर तर म्हाका पाळूंक जायना सुम्याची कृपा हांवें जोडी जाय. देखून पळया सुम्याची कृपा लाभतना ह्या संवसारांत एक मीत आसा. ह्या संवसारांत एक नीत आसा. संवसारांत एक आमी जिवची रीत फरक आसा. हेर लोकांनी जियेल्ल्या बरी हांवें जिवचें न्ही. हेरांनी हेर देवांक नमस्कार केल्ल्या बरी हांवें नमस्कार करचें न्ही. हेर लोक कितें करता तशें हांवें जिवचें न्ही. बगार हांव देवाचो म्हणून ती कृपा आमकां शिकयता. सर अधर्म आमचे तावण पयस करता. मीत नीत भक्त आमचे ती घालता. देखून पळय हांगासर तेंच आमकां सांगता सुम्याची कृपा आमकां हें सगळी शिकयता. तो संदेश सम्याचो देखून पळया सांपवला की भोगलें कित्याक संपूर्ण जैत म्हाका ना. संपूर्ण रितीन म्हाका देवा सांगाता संतोष भोगूंक जायना म्हणून भोगलें. त्या जाल्यार पावलान मागलें सम्या म्हाका देवसार दोस्ता तो नाडून आसा. हांवें कितें करचें. तुका संपूर्ण रितीन मानवण ह्या संपूर्ण रितीन वाडवळ जोडूंक म्हाका जायना म्हणटाना सम्यान पावलाक कितें सांगलें. कोरिंदरां बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 12 आणि वोळ 9. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. आमच्या अस्कतकायेंत कशें पावलाक सांगलें तेंच उतर आमकां सम्या सांगाता जिवंक आशेतल्यांक आमच्या अस्कतकायेंत देवाची सगळी सकत दिसून येता. आमी बळवंत म्हणून सांगल्यार आमकां कितेंच मेळना. सिराकाचो बूक अवस्वर 3 वोळ 18. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 18. जितलो तूं व्हड तितलो तूं लालविकायेन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल सरस्पराची कृपा तुका मेळटली. जितले आमी व्हड तितले आमी ल्हानविकायेन चलता आसतना सम्याची कृपा आमकां मेळटा. आमी कोणी जावं पुरो पूण सम्या मुखार येता आसतना ल्हानविकायेन आमी चलता आसतना सम्याची कृपा आमकां मेळटा. देखूनच पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता पावलाक कृपा मेळ्ळी. कित्याक मेळ्ळी गे म्हळ्यार तो ताकाच ल्हान करता ताकाच तो खालतो करता. ह्या वरवीं देखून पळया गरव्यांक कृपा ना बगारी खालत्यांक मेळटा. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आणि वोळ 6. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 6. पूण तो दिता ती कृपा आनीकी वर्ती. ह्या पासून पवित्र पुस्तक किस म्हणला देव गरव्यांक मुखार रावता पूण कालत्यांक कृपा दिता. देव गरव्यांक कृपा दिना. गर्वान चलतेल्या मनशांक कृपा ना बगार खालत्यांक तो कृपा दिता. कोण ताच्या मुखार ताच्या उतरा मुखार खालतेपण म्हळ्यार 2 रितीचें आसा. एक कुडीचें कळतेपण एक आत्म्याचें कळतेपण. ताच्या उतरांक कळतेपण कोण दाखयता तांकां सुम्याची कृपा मेळटा. ताच्या उतरांक कोण विधेय जाता तसल्यांक सुम्याची कृपा मेळटा. आज ताच्या उतरांक विधेय जाल्ल्यांक ही कृपा राखण आसा. देखून पळया ती कृपा आमकां मेळटा आसतना म्हणजे आमचें इंजीन बंद पडलां जाल्यार या आनी कितें काम करिना जाल्यार ती कृपा परत्यान काम करता आनी परत्यान ती आमी जोडटा आसतना
नव्यान आमी जियोंक शकता. देखून तस्सो पवित्र आत्मो आमकां कुरपेण भरून दी. तस्सो सताचो आत्मो सोम्यातावन आनीक चड मापण आमकां कृपा दिवन ताच्या मांडा खातीर उपयोग करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.